काणयेचें नांव गुंवचें पाळणें. काणयेकार वल्ली कॉड्रस आजेकार आनी ही काणी प्रस्तुत केल्या लॉरेन्स विक्टर बर्बोजा UK. काणयेचें नांव गुंवचें पाळणें. काणयेकार वल्ली कॉड्रस आजेकार. ल्हानपणांत फितगजेच्या व्हडल्या फेस्तांनी येवच्या व्हड पाळण्यांनी बसून वरच्या पप्पा लागीं विचारतली, पप्पा, हें गुंवचें पाळणें वयर वेताना आमकां संतोश जाता, पूण सकलां देंवतना कित्याक कसली गी भिरांत दिसची? हर्षांच्या बरीच पप्पाची जवाब, मनीस वयर वेताना मोतीचे दोळे दिसनात, पूण देंवतना मात सर्तीक पळोवंक शकता. आज म्हजो पप्पा ना, पूण ताच्या जवाबेंत आसलें सत जिवे जिवेंच आसा. सण्णी म्हळ्यार जैत. समाजाच्या नदरेन सांगचें तर सर्व सहज रितीन जावंक जाय आसलें, जें समाजेन थारायिल्लें, म्हळ्यार भुरगें इस्कोल समतस कॉलेज, कॉलेज समतस काम, कामाक लागल्या बरींच गाडी बंगलो आनी खाजार, खाजार जाल्ल्या बरींच भुरगीं जावंक जाय आनी ही भुरगीं परत इस्कोलाक वचा जाय. अशें हांगासरी जिनिये रितीचें पाळणें गुंवच्या पाळण्या बरींच म्हणून समाजेन थारायलां. हांगासर देवणी म्हळ्यार असाहस, म्हणजे शिकून काम मेळोंक ना तर ती देवणी, काम मेळोन खाजार जावं ना तर, खाजार जावन भुरगीं जावं ना तर, खाजारी बेस मोडलो तर हे सर देवणे मनशाक. मनशापणाक बरी वा कोटी म्हणले प्रकार करूंक समाजेन थारायल्ल्यो देवण्यो. तूं रेणूच्या बर्थडे पार्टेक कित्याक येवंक नाय? हांवें अपेक्षिल्ल्या बरींच आमोलान व्हॉट्सअपाचेर मेसेज धाडिल्ली. हांवें आज सकाळींच म्हजे मोबायल चालू केल्ले आनी चालू केल्लेंच थोड्यो मेसेज्यो डावनलोड जाल्ल्यो. हांव जवाब दिता म्हणटस अमोलाची आनी एक मेसेज आयली. कॉलेजींत तूं आनी रेणू मस्त क्लोज आसल्यात, देखून तूं येशी म्हणून चिंतून आसलो. अमोल आमच्यात MBA बॅचांत आसलो. शहराच्या कॉर्पोरेटराचो पूत देखून दुडवाचो रुबाब दाखयतलो, देखून म्हाका केन्नाय तो लागीं नातलो, पूण रेणूचो खास जावन आसलो. बापायची दिसाक एक गाडी हाडची, हप्त्याक एका चेडवाक भोंवडावची हाची पोरणी संवय. म्हज्या खाजाराक आपयल्लें तरी येवंक नातलो, पूण आयले वार रेणू थावन म्हजो व्हॉट्सअप नंबर घेवन म्हजे लागीं संपर्क करतलो, तेय मोदेने रातीक फर्स्ट डे जोक धाडून दितलो. एक दोन पावटी ताका व्हॉट्सअपाचेर ब्लॉक करून चिंतिल्लें आसा, पूण ह्या संवसारांत कोणाक म्हणून ब्लॉक करूं? आमच्या MBAंत ऑपरेशन रिसर्च शिकोवचो प्राध्यापक आशुतोष, हाचें नांव आयकतानाच म्हाका एक तराची चीड येतली. तो डायव्हर्सी म्हणून सगळी कॉलेज जाणा आसली, देखून ताच्या हर एका उतरांनी, ताच्या हर एका नर्त्यांत, ताच्या मौनांत सयत दयांत फातोर सोदच्या बरी हांव सुखी सोदताली. एक दोन पावटी म्हाका समजूनचे प्रयत्न रेणून केल्ले आसा. कित्याक तूं जजमेंटल चिंताय? कोणायकी वेगळा आसार घेवचो हव्यास आसना. वेगळा आसार एक अनिवार्य हंत, जे थोड्यांक पाशार करूंक पडटा. कोण हे पाशार करूंक शकता? कोण आपले व्यक्तित्व होगडायता आनी कोण आपल्यांक होगडायता. जेन्ना हांव विद्यार्थीण जावन आसली, रेणू सोवे वार्चीक करूंक म्हाका नाका आसलें. जिणी म्हणल्या पाठांत तोंडपाठ करून जिवोवचो खाळ तो जावन आसलो, पूण जिणेचे प्रॅक्टिकल सुरू जावचे उपरांत न्ही. ही सोसायटी गौरवान्वित कुटुंबदारांक मात शिवाय एकसुरी जियेताल्यांक न्ही. सोसायटीची सेक्रेटरी कोरियन आंटीन कितल्या कठोरायेन सांगली उतरां. ह्या आदी सयत भाड्याचे एक फ्लॅट सोदूंक कितलीशी मेहनत केल्ली आसा. दिसाक एका ब्रोकरासोवे गल्ली मोहल्ला कॉलोनी बोर्डो काडला आनी कश्टांनी ह्या सोसायटींत एक भाड्याचे फ्लॅट मेळिल्ले. म्हजी मजबुरी समजून एजंटान गरजेचे की सडीत भाडे विचारलेले, पूण मुंबईत असल्या शहरांत ह्या संवेदनाक कोण मोल दिता? एकसुरी जियेतली, सकाळी आपल्या कामाक गेली तर सांजेर आयिल्लीच रांदा पाणी नितळाय म्हणून हप्तो उतरलेलो कळनातलो. कांय सोसायटीच्या हेर सांद्याक मेळ्ळा जाय तर येता वेताना लिफ्टान मात्र. तरी कुरियन आंटीन म्हजेर केन्ना दोळो दवरलो आनी म्हज्या विशीं सोसायटीच्या मिटिंगात चर्चा केल्लीच कळली ना. सोसायटीन एकसुरांक रावूंक आडवरला म्हणून नोटीस बोर्डांत चिडकायल्ल्या नोटिसा विशीं वॉचमॅन म्हाका म्हणालो. दुसरो कसलोच उपाव झळकलो ना, देखून रेणूक फोन करून सांगलें. रेणून अमोलाक सांगून अमोलान
सोसायटीच्या चेअरमॅनाक कितें समजायलें कोण जाणा, पूण त्या उपरांत म्हाका कुरियन आंटीन उतरांनी न्हय दोळ्यांनी पळोवच्या रितीन तिचे थंय लिपोन असो राग जळकतलो. मुंबय म्हाका पोरगांव आनी म्हज्या माय गांवांत म्हजी शिकपी भाव भयणी आसली. हांवें कॉलेजीचे शिकप संपोवन म्हज्या इतल्या खाजार जाल्यारय थवळ थवळ घरा पयशे धाडटली. घरांत प्रायस्त आवय बापायन काडिल्ल्या मेहनतीचो फळ जावन म्हाका बरें शिकप लाभलां. देखून आतां म्हज्या म्हयन्याच्या सांबाळांतलो अर्दो सांबाळ आजून घरा धाडच्यांत म्हाका कसलेच त्रास नातले. कॉलेजींनी शिकप आनी आमच्या घरांनी आमच्या समाधेंत चिंची वा जियोवची रीत कितली वेगळी न्हय. कॉलेजीची वैचारीक चिंतना, तार्कीक विशय, तात्विक नियाळ आनी समाजेंत शिकप आसुनी बौद्धीक दिवाळीपण, वैचारीक पोकळपण कितलें खरें. देखून मोगार पडून बायल्या जातीच्या चेड्या लागीं खाजार जाताना तरी आमच्या लागशिल्ल्या तोड्याक सोडल्यार आपली खास सैरी म्हजेतावन पयस गेल्ली. कांय तांची भुरगीं सैत मुजीस देख घेतीत म्हणली भिरांत म्हजी आवय जिवंत आसतना सांगतली. एकाच वर्सांत म्हजी आवय सरतना मरना गेल्ल्या वेळार म्हज्या आवयच्या मरणाच्या की म्हज्या परकी जातीच्या चेड्या सोवें खाजारा विशीं जावच्या खबरे विशीं आयकून दूख येतले. आपल्याच घरांत परकी म्हणली बोगणा. इतलेंच न्हय, म्हज्या भावांनी म्हजेर बदनाम घाल्लो. म्हजी आवय कांय थोडी वस्तां वाचती. एखाद्या वेळा म्हजे खाजार बायल्या जातीच्या चेड्या लागीं जावंक नातले तर, पूण म्हज्या खाजाराक आनी म्हज्या आवयच्या आवकाक संबंद घडिल्ल्याच्या चिंतपाची बुन्याद फकत काळोख आनी अंधकार शिवाय हेर कितेंच न्हय. आवयचे मरण जावन कांय 3 म्हयने उतरूंक नात. म्हज्या कामाक लागून म्हाका हेर शारांनी पैण करी जाय आसलें. म्हजो पती सयत बिझनेस डेव्हलपमेंट मॅनेजर जावन आसलो देखून ताकाय शारा भायर वचूंक पडटलें. अशें केन्ना हांव आसतना तो ना आनी तो आसतना हांव ना. आमी काजारी जावनी एकेकलींच जावन जिवंक पडटलें. थोड्या म्हयन्यांनी म्हाका फोनार म्हज्या पतीन इतलेंच सांगलें, शीत वचून पेज जाल्या सर्ती कितेंच सांगूंक शकना. सादी तर बोगशी आमी वेगळासार घेजाय पडला. विचित्र म्हळ्यार त्या उपरांत म्हज्या पतीन म्हजी फोनां रिसीव करची, म्हज्या ईमेलाक जबाब दिवचीच रावयली. एका वाटेर कामाची जबाबदारी तर आनी एका वाटेर म्हज्या खासारांत उदेल्ले विघ्न म्हाका देदेस्पोर करूंक लागले. म्हाका विचारूंक आसलें, जिणयेंत मरता पर्यंत सांगात दिता म्हणून भास दिल्ल्या आतां अवचित अशें अर्द्या वाटेर हात सोडून वेचें. हात सोडूंक घेतले मेळट जाल्यारय कसलें विचारूंक आसलें, पूण अवकाश नातलो. थोड्या म्हयन्यांनी कळोवन आयलें की ताच्याच ऑफिसांत एका कोलिगासोवें दैहीक संबंद दवरल्या ताका त्या चेडवान ब्लॅकमेल करून धरतना आसचे 6 वाटेव धांपुल्ल्या बरी जाले. त्या वेळार सैत रेणून जायतो फाटीबो दिल्लो. हे कोर्ट केस म्हणून म्हजे लागीं वेळ नातलो. येदोळूच 1.5 वर्स संपोवन गेल्ले देखून दोगांयनी एकामेका परस्पर समजून वेगळासार घेवंक निर्णय केल्लोच रेणून मोदे पडून आमचो डिवोर्स करयलो. कितले विपर्यास. एका कागदांत दस्तखत करून जिणये सांगाती म्हणून भरवसो दिल्ल्यानच म्हाका आनी एका कागदांत दस्तखत कर घडयेन परकी केल्लो. येदोळ पर्यंत हांव म्हज्या जिणये रितीच्या फाळ्यान सडणेत आसली. देवणी अजून सुरू जावच्यार आसली. हांवें वेगळासार घेतिल्ली खबर जशें एका सुक्या कराडाक उजो पेटयल्या बरी घडयेन हांवें काम करच्या कंपनींत विस्तारली, गांवांत आनी घरांत सयत. दिसान दीस हांवें सळावळींत आसचे एकेकलेस तांच्या मेळींत म्हाका घेवन फाटेक वेचे उणें जालें. आपले इश्ट म्हूण चिंतल्ल्यांनी म्हजे सवें खोट्या नदरेन पळोवंक सुरू केलें. एका दोगांनी शीदा उतरांनी सांगून थंय सोडलें, हांव डिवोर्सी शिवाय बाजारी बायल न्हय. हांवें सोसूंक जायनासतना तोंडार सांगून सोडलें. ते म्हजे विशीं नाका आसलें सांगून गेले. वैचारीक बरगळांत आसच्या समाजीक सयत तेंच सारकें म्हूण दिसलें. समाज सोडया, म्हज्या घरांत म्हज्या भयणीचे काजार जाले, पूण म्हाका आपोवणे आयिल्ले बरी भोवशा संवसारांत कोणायकी येवचें ना. बाये, तुजो मस्तू मोग करता. तूं सयत म्हाका संतोषान जियोंक आशेताय म्हूण हांव समजता. येवच्या हप्त्यान म्हजें काजार, पूण तूं काजाराक येनाका. तुज्या विशीं येदोळूच गांवार सबार खबर विस्तारल्या आनी काजारा दिसा सयत कोणाच्याय कानाक तुज्या विशीं खबर पडची नाका. देखून बाये एक उपकार कर, म्हज्या काजाराक येनाका. ही उतरां आयकूंक
सोसूंक सकत जाय असली, सोसल्याशिवाय निर्वोक नसलो. हांव देवणेच्या तायरायेन असले, ल्हान भयणीच्या खाजाराक वसूंक जालें ना. म्हज्या कुटुंबान म्हजे थंय विशाल चिंताप दाखयलें ना, पूण म्हाकाय मन ल्हान करूंक नाका आसलें. खाजाराची खाणी काडली आनी सवय एक कागद बरोवंक बसली. मोगाळा भयणी, पयल्या सुवातेर तुका तुज्या खाजाराक उल्हास पटयता. तशेंच तुज्या जिणयेंत केदींच देवणी येना जावं म्हूण मागता. आज सकाळी म्हज्या फ्लॅटाच्या बाल्कनींत एक पारवो मरून पडिल्लो. आदल्या फावटी एक पाल मरून पडिल्ली. हांव ह्या मरणाक आनी म्हज्या जिणयेक संबंद घडसूंक वेचिना. मरच्या आधी त्या पाली लागीं वा त्या पारव्या लागीं कोणीय तुका मरण पसंद आसा गी सवाल केल्ले तर आज कितें ती पाल आनी परवो जिवी आसती? कसली पिशी सवालां न्ही. वय वेगळा सार सयत म्हजी विंसवण न्ही. सत्य सांगचे तर आमचे जिणयेन सर आमचे विंसवण जावन आसनात. थोडे फावटी थोडे संगती आमी विंशयता, पूण जायते फावटी ती एक मांडवळ वा विधी वा नशिबाचो खेळ. हांव देवणेर आसा. सण्णेंत जे कितें समजूंक शकली ना आतां समजूंक प्रयत्न करून आसा. वेगळा सार म्हजी कांयच न्ही. वेगळा सार म्हजी आवड न्ही. वेगळा साराक म्हज्या चिंतनांत सयत खांटाळटली. पूण आतां ती हकीकत देखून फुड करून आसा. देखून समजून प्रयत्न करूंक आसा ती सवालां. वेगळ्या सार घेतिल्ली सगळी बाजारिकी, वेगळ्या सार घेतिल्ली सगळी फसडिंगी, वेगळ्या सार घेतिल्ली सगळी नैतिकता उगडायिल्ली, वेगळ्या सार घेतिल्ल्यांक आमच्या समाधींत जिवोवचे हक्क नांगी, वेगळ्या सार तांचो गुन्यांवगी. एक मनीस अहंकार आसतना, खाजारी जातना, विधो वेगळा सारी जातना कितें तांचे व्यक्तित्व चिंताप चरित्र बदलता. सोसायटींत एकसुरी चेडवांची येनाये कित्याक म्हळ्यार खाजारी दादल्यांक बासकळपणाची थाळली येतात म्हणून, तर तो गुन्यांव बायलांचो. ही समाज सडणेचेर आसच्यांक मात वळखता, देवणेचेर आसच्यांक जियोंक दिना, जियोवच्यो वाटो बंद करता. वेगळा सार जातच म्हजे समोर दोन वाटे असल्यो. पयली अस्कत चिंतपाचो फाटलाव करून जीवघात करची वा धैर्याचो फाटलाव करून जियोवची. हांवें काय अपराध केला म्हूण म्हाका भोगना. आमचे कुटुंब, आमची खास सैरी, आमचे इश्ट सयत सटथाव जावन आमच्या सडणेंत सांगात दितात, शिवाय देवणेंत न्ही. तुज्या सडणेच्या दिसांनी मोतीक बेजाराय दिवच्याक बरयल्लें कागद न्ही. बगार तुज्या समजणेक विस्तार करूंक खुमो करूंक बरयल्लें जावन आसा. पप्पा सांगतलो, मनीस सडणेंत कुड्डो आसता, देवणेंत मात दोळे सोडटा. म्हाका समजलां, देवणी सयत शाश्वीत न्ही. देवणी समतस न्ही नव्या सडणेची सुरवात जावची. तुका आनी तुज्या नवऱ्याक सर बरें मागून हें कागद संपयता तुजे बाय. कागद आनी खाणीक धाडून आजीक कांय वर्सां संपल्यांत. हांव म्हज्या मतींत माजवून आयिल्ल्या म्हज्या घरची वाट उगडासा काडचे प्रयत्न करून आसा.